It has been a long journey for the CMRY scheme, formulated in 2001 by the then Chief Minister Shri Manohar Parrikar, with the sole intention of आजच्या या कार्यक्रमात आमच्या मध्ये उपस्थित गोय राज्याचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत, ईडीसीचे व्हाईस चेअरमॅन संजय सातर्डेकर, मॅनेजिंग डायरेक्टर किरण बाळलीकर, टास्क फोर्स कमिटीचे डायरेक्टर सागर शेटये, आमचे डायरेक्टर संतोष बापकेकरे, सगळे ईडीसीचे ऑफिसर्स, पत्रकार आणि हांगा जमिल्ल्या सगळ्या भावांनी भयणां, हांव सगळ्यांत पयलीं आजच्या 100व्या बैठकीक तुमच्या सगळ्यांचे हार्दिक स्वागत करता आणि मुख्यमंत्र्याक धन्यवाद दिता, कारण त्यांच्यानी आपलो बिझी शेड्यूल आसून सुद्धा आजच्या आमच्या टास्क फोर्साच्या 100व्या मिटिंगेक हांगा उपस्थित रावपाचे त्यांच्यानी आमकां हांगा येवन ते उपस्थित रावले, ताका लागून हांव त्यांचे आभार व्यक्त करता. 1 तारखेर सरान आमच्या ईडीसीची एक वाईट घटना घडली, म्हणजे आमचे एक जनरल मॅनेजर ऑर्लांडो मास्कारेनस हे आमच्या मध्ये आज नात आणि ताका लागून त्यांची श्रद्धांजलीचो कार्यक्रम आम्ही 5 तारखेर ऑर्गनायज केलो. CMRY स्कीम चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना ह्या स्किमीची डिटेल माहिती आमचे आंगले बाब हांच्यांनी व्यवस्थितपणे आमकां हांगा दाखयली आणि हातूंतल्यान आमी पळयलें, कारण 2001 सुरू जाल्ली CMRY स्कीम गेली 19 वर्सां कार्यरत आसा आणि हातूंतल्यान एक 220 कोटी ह्या स्किमींतल्यान गेल्या 19 वर्सां म्हणजे 20 वर्सां आतां पूर्ण जात येतली आमी दीत आसात आणि 220 कोटी आणि 7,355 बेनिफिशरीज ज्यांच्यांनी ह्या स्किमीचो लाभ घेतलो. आणि हे जर साधारण पळयलें जाल्यार एवरेज गेल्या 20 वर्सां म्हणजे 7,320 आणि 7,355 केसीस, म्हणजे आमी पर डेचो जर हिशोब केलो जाल्यार दिसाक एक केस ही CMRY स्किमींतल्यान आमच्या ईडीसीन सँक्शन केल्ली आसा आणि बऱ्या तरेचे बारीक बारीक एंटरप्रेनर्स हे हातूंतल्यान सबंद गोंयभर घडलेले आसात. हाच्या व्यतिरिक्त ईडीसी वेगवेगळ्यो आनी कामां करतात, तातूंतल्यान टर्म लोन आसत, ज्या टर्म लोना भितर साधारण 600 कोटी हे डिसबर्स केल्ले आसात आणि हे टर्म लोन दिता आसतना तातूंत आनी एक जे हे आसा स्किमीच्या अंडर म्हणजे मिनिमम रेटी भितर आपल्या रेट ऑफ मॉडिफाईड इंटरेस्ट रिबेट स्कीम जी आसा या स्किमीच्या अंडर साधारण 1.5% रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करून, म्हणजे एखादो गोंयकार आसत जाल्यार 2% रिबेट, महिला आसत जाल्यार 2% रिबेट आणि एखाद्या बॅकवर्ड तालुक्या भितर जर धंदो करता आसत, मागीर तो पेडणे तालुका, बिचोली, सत्तरी, धारबांदोडा आसा, मागीर सांगे, केपें आणि काणकोण ह्या भागा भितर एखादो जर एंटरप्रेनर्स जर घेता आसत लोन जाल्यार ताका 9% रिबेट, म्हणजे त्याने तो जर समजा फिमेल आसत, त्याची बायल पार्टनर आसत ताका किंवा ती कोण एखादी फिमेल करता आसत धंदो, तो गोंयकार आसत आणि तो ह्या बॅकवर्ड तालुक्या भितर करत जाल्यार 9% लेस पण 10.5% रेट ऑफ इंटरेस्टाचेर 9% कमी, म्हणजे केवळ 1.5%च्या हातून तो धंदो करपाक शकता. आणि ताका लागून म्हाका दिसता गोंयभर साधारण गेल्या 1975 ईडीसी सुरू जाली, पण अजून पर्यंत साधारण 45 वर्सां पूर्ण जाली आणि या 45 इयर्सा भितर साधारण 5,500 बारीक बारीक आसत, मोठे आसत अशे एंटरप्रेनर्स जाल्ले आसा आणि टोटल मेळून 5,000 साधारण टर्म लोनाचे आणि 7,500 CMRY हे मेळून 12,500 हे बारीक मोठे एंटरप्रेनर्स हे गोंया भितर जाल्ले आसात. त्याच्या व्यतिरिक्त आमचे कडेन गोवा ट्रायबल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन स्कीम म्हणजे ST बांधव जे आसात तांकां लागून 2% लोन दिवप तांकां आणि 40% रिबेट, अशा तरेन सुद्धा बरेचसे ST बांधव जे आसात तांकां सुद्धा ह्या स्किमीचो लाभ ईडीसी कडच्यान दिल्लो आसा. आणि सगळे स्कीम हे सरकारी स्कीम आसा, पण ईडीसी ही स्किमी राबयता, दिवपाचें काम जे आसा हे मिडलमॅनचें काम जे आसा ते ईडीसी आमकां करता. हाच्या व्यतिरिक्त ज्या वेळाचेर आमकां कोविड-19चे जे महामारी आयली आणि जशें रिझर्व्ह बँक ऑफ इंडियान जेन्ना सांगलें की जे इंटरेस्ट पेमेंटाक आसत
किंवा त्यांचो इन्स्टॉलमेंट पेमेंटाक असत तांकां 6 म्हयनेभर तांकां त्रास करप ना आनी ताका लागून टर्म लोन आसत आमचो CMRY लोन आसत ताका सुद्दां आमी जशें सरकारान आमकां डायरेक्शन दिलें त्या प्रमाणे आमी ते सगळेच आमचे जे लोनी आसात तांकां आमी 6 म्हयनेभर तांकां त्या तरेचे बेनिफीट जे आसा ते दिल्ले आसा. जेन्ना आमकां सांगलें मुख्यमंत्र्यान की सबंद देशभरात बँको ज्या तरेन आपले जे एक्झिस्टिंग जे लोनी आसात तांकां 20% विदाउट एनी मॉर्गेज किंवा विदाउट एनी कोलॅटरल सिक्युरिटी तुमी लोन दिवपाक जाय हे मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आमकां सांगलें त्या वेळाचेर आमी जण 20 कोटी लोन हे आमी डिसबर्स केल्ले आसा विदाउट एनी कोलॅटरल सिक्युरिटी दवरच्या पयलीं. आमी हांगा आज पळयलें की प्रेजेंटेशनाच्या भितर आमी 2 गोष्टी हांगा आज प्रेजेंट केल्ले आसा. एक्झिस्टिंग पाटो प्लाझा जो आसा पाटो जे आसा हांगासर 48 प्लॉट केले आणि ह्या 48 प्लॉटा भितर ती ओपन स्पेस साधारण दवरलेली आसा वेगवेगळ्या भागा भितर 2-4 भागांनी आणि आज जी थोडीशी आसा जे हांगा प्रेजेंटेशन दाखयले ते गार्बेज डंप करताले आनी तुमचे कांयच आसना. सानवेळाचेर एक अशा तरेचे आसूं जाय जशें आमी पळयतात की कितें तरी स नंतर थंय सगळे ऑफिसां बंद करतकच थंय कांय आसना आणि पणजेन जर एखादो टुरिस्ट आयलो आसत जाल्यार मागीर तेणेन केवळ त्या बोटीर फिरल्या शिवाय आनी मागीर तेणें हॉटेलांत वचचो पण हाच्या भितर कांय ना आनी ताका लागून आमच्या एक हे डिस्कशन करतले एक तकलेन आयलें एक नवीन कॉन्सेप्ट तयार करप कारण आमी जर तो ज्या तरेन तुमी सगळें पळयलें फाटल्यान जे ही जी क्रीक जी आसा ती हातूंतल्यान जर आमी डेव्हलप केलो जाल्यार एक बऱ्या तरेचें जावपाक शकता आनी त्यामुळे आमी एक बरें प्रेजेंटेशन हांगा दाखयल्लें आसा आनी तातूंतल्यान सगळ्या सरकाराची मान्यता जर मेळ्ळी आसत जाल्यार मागीर त्या तरेचें हें करून आमी तें करपाक सोदतात जेणे करून एक वेगळें म्हणजे ट्युरिस्ट अट्रॅक्शन आसतलेंच पण थंय जी ऑफिसीज आसात तांकां लागून एक वेगळो सांजचो घरा वचच्या पयलीं जर एखादें कितें खंयच्यान खावन वचूं शकता अशा तरेचो कॉन्सेप्ट आमी करपाक सोदता. दुसरें आनी एक जें दाखयलें की कारण आमी पळयतात की पणजी इतली कंजेस्टेड जाल्ली आसा आज आमचे कडेन आनी नवीन ऑफिसां हाडटलो जाल्यार आमचे कडेन जागा ना आनी ताका लागून जी वेल्सीस बायपास जो आसा हांगासर जें प्रेजेंटेशन दाखयलें आतां ठीक आसा एक कशें आसता गोंय भितर एक आसा एखादें नवीन कितें करपाक गेलो की नवीन NGO उबे रावतात म्हणजे आमकांय खबर आसतलें की बरेचशे प्रोजेक्ट एखादे डेव्हलपमेंटाचे विकासाचे जर प्रोजेक्ट आयले जाल्यार ताका सपोर्ट न करता ऑब्जेक्शन जर करप हे सगळ्यान जर बरें कोण जर करपाक जाल्यार गोंयांतले बरेचशे जे NGO आसा हे करतात सब्जेक्ट टू ते म्हणटा हांव कारण एक बऱ्या तरेचो कॉन्सेप्ट ज्यांच्या हातूंतल्यान आमच्या गोंया भितर बरोचसो एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाक शकता. पाटो ज्या वेळार डेव्हलप जालो आज जर आमी पळयलें इनडायरेक्ट किंवा इनडायरेक्ट अशें जर पळयलें जाल्यार मोठ्या प्रमाणात पाटो हातूंत वेगवेगळी ऑफिसां आयिल्लीं आसात आनी तातूंतल्यान गोंयच्या बऱ्याचशा भुरग्यांक थंय रोजगार मेळपाक लागलेले आसात. ही जर फेस आमी त्या सायडीक तयार केली जाल्यार एक बऱ्या तरेची लूक येवंक शकता आनी बरेचसो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जें आसा हें तातूंतल्यान जावपाक शकतलें. हें सगळें करता आसतना म्हाका दिसता एक बरी गोश्ट सगळ्यात सुरवाती पासून EDC सदोदीत कारण EDC सरकारानूच फॉर्म केली पण एखादें केल्या नंतर ज्या तरेन आज EDC ग्रो जायत आसा मोठी जायत आसा आनी ताका लागून तातूंतल्यान जें कंट्रिब्युशन सरकाराक डिविडंडाच्या रुपान आसत सरकाराचे जे लँड एक्विजिशनाचे जे पयशे आसात त्या पयशांचेर सरकाराक इंट्रस्ट दिवप आसत किंवा एखाद्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर मुख्यमंत्र्यान सांगलें आसत की आज आमकां गरज आसा ज्या वेळार COVID-19 इश्यू आयलो CMान म्हणलें की आमकां हातूंतल्यान चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंडाक पयशे जाय इमिडिएटली EDC कडच्यान आमी 1 कोटी दिल्लो आसा आनी ताका लागून हें सगळें जर पळयलें गेल्या 1 इयराच्या हातूंत म्हणजे प्रत्येक वर्सा सरकाराक एवरेज म्हणजे बऱ्याचशी कॉर्पोरेशनान सरकाराक दिवचें पडटा पण EDC सरकाराक दिता म्हणजे 17 कोटी 16.59 समथिंग म्हणजे एवरेज 17 कोटी वर्साक सरकाराक EDCच्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या रुपान डिविडंड आसत इंट्रस्ट आसत लोनाचे तेंचे दवरलेले पयशांचो इंट्रस्ट आसत किंवा CMRY फंड आसत अशा वेगवेगळ्या हातूंतल्यान आमी EDC सदोदीत सरकाराक ती पयशे दीत आसात. हें सगळें करता आसतना आज आमी मुख्यमंत्र्याचे हस्ते 100वी टास्क फोर्स म्हणजे 100वी CMRY ची मिटींग या हातूंतल्यान आमी जी थोडी फॉर्म सँक्शन केल्ले आसा लोनी तांकां मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते तांकां सँक्शन लेटर हांगा दितले आनी तेच्या भितर आनी एक गोश्ट गाल म्हणून जी कंपनी आशिल्ली लॉंग बॅक ती बंद पडली ती ऑलरेडी लिक्विडेट जाल्ली आसा पण तातूंतल्यान कांय जे भुरगे आसले कारण त्या वेळार तेंचे त्या 700 म्हटलो ते तशेंच उरले तांचो सेटलमेंट जायनासलो ते मुख्यमंत्र्याक मुख्यमंत्र्यान म्हणलें हांचे कितें जर सेटलमेंट जावपाक शकता जाल्यार मातशें पळयात आनी त्यामुळे ते 6 जाण जे आसात तांकां 15 डेज सॅलरी ऑलरेडी तेंच्यांनी घेतिल्ली त्या वेळाचेर उरिल्ले जे 55 म्हणजे 70 डेज सेटलमेंट ऑलरेडी जाल्लें कंप्लीट पण ते आज जावपाक शकनाशिल्लें पण मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की तें तुमी करपाक जाय त्यामुळे मुख्यमंत्र्याचे हस्ते
त्याय सोय भुरग्यांक त्यांचे ऑफर लेटरां जी आसा ती आज आमी हांगा दिवपाची आसा. हांव परत एकदा मुख्यमंत्र्याचे आजच्या ह्या 100व्या टास्क फोर्स कमिटीच्या बैठकीक हांगा हार्दिक स्वागत करता. आणि कितलीशीच गेली 20 वर्सां बऱ्या तरेन CMRY ही राबयत आसा. फक्त कोविड-19च्या महामारीक लागून ज्या तरेन थोडोसो मातसो खंड पडलो, बरेच जण फुडें येवना, त्यामुळे आता हळूहळू परत पिकअप जायत आसात. मुख्यमंत्र्यान आमकां आनी एक सजेस्ट केलें, 2-3 दिसां पयलीं आमकां सांगलें की तुम्ही CMRY स्कीम दितात, पण CMRY स्कीम दिल्या नंतर एखाद्याक जर आणखीन आपलो धंदो वाडोवपाक जाय जाल्यार मागीर तुम्ही तुमचे लिमिट घालता आणि ताका मदत करपाक अडचण जाता. आणि त्यामुळे तांच्यांनी कांय सजेशनां आमकां दिल्लीं आसात की त्या हातूंतल्यान तुम्ही एक डेव्हलप करा स्कीम, जेणे करून चड कटकट न करता एखादो जर गोंयकार भुरगो जर फुडें सरपाक सोदता आसत जाल्यार ताका तुम्ही ती दिवपाक जाय. एखादो एक्झिस्टिंग CMRY स्किमींतलो एखादो जर एंटरप्रेनर्स आसत जाल्यार ताका ती मदत करपाक जाय. आणि ताका लागून ते आमी करतले अशें आमी मुख्यमंत्र्याक आश्वासन दिता. आणि परत एकदा हांव त्यांचे आजच्या बैठकीक हांगा स्वागत करता. आणि तुम्ही सगळे मोठ्या संख्येन हांगा आयल्या बद्दल तुमकां धन्यवाद दिता. आणि खास करून आमचे पत्रकार बंधू ज्यांच्यांनी सदरीत आमकां आमचे वेगवेगळे स्किमी तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांपर्यंत पावोवपाक मदत केल्ली आसा. तुमचे सहकार्य हाच्या फुडें तुमी आमचे बरोबर कंटिन्यू दवरतले अशी आशा व्यक्त करता. आणि तुमकां सगळ्यांचे बरें करता. धन्यवाद. रोजगार येवजणेविशीं चर्चा जागृताय करपाक जमयता. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की ह्या येवजणेची आंखणी आनी स्थापना सर्गेस्त माननीय मुखेलमंत्री श्री मनोहरभाई पर्रीकर यांच्या हस्तुके 2001 सुरू जाली. गोंय राज्यांतल्या बेरोजगार तरणाट्यांक स्वयंरोजगार मेळचो, फक्त सरकारी नोकरेचेर अवलंबून रावप न्हय, ह्या हेतून ह्या येवजणेची उभारणी जाली. आज मेरेन हे CMRY योजने मार्फत जवळ 7,000 वयर गरजेवंतांनी लाभ घेवन स्वताचे पांयार उबे राविल्ले आसात. त्याच बरोबर तांच्यांनी आनीकूय दुसऱ्या लोकांकूय नोकरी दिल्ली आसा. एक्चुअली EDCच्या वतीन एक तोखणाय करपाची गजाल म्हळ्यार हे येवजणे मार्फत लोनाचें वांटप योग्य रितीन आनी वेवस्थीत रितीन जाल्लें आसा. यशस्वीपणान वाटचाल करीत करीत जैत मेळत आयज हांगा आमी 100व्या टास्क फोर्स कमिटी म्हळ्यार TFC मिटींग पुराय करतात. ही गजाल EDC अभिमानाची आशिल्ल्या कारणान आमी हे खास आयोजन केल्लें आसा. आता ह्या दिसांनी 4 दिसांनी थोड्याच बेनिफिशरींक सेंसर दिल्लें आसा. थोड्याच म्हळ्यार 10-15 तरी, पूण थोडे लोक कांय कारणां लागून येवंक शकले ना. ते तांची सेंसरेटर आमी मिनिस्टराच्या चीफ मिनिस्टराच्या हस्तुके वितरण करपाक लोकांक आपयल्ले आसा. पयले सुवातेर हांव मागता सांगे सावन आयिल्ली श्रीमती बीना बेंडोळकर आनी मातशेर येवन आपले सेंसरेटर स्विकारचे. श्रीमती बीना ही गांवांत घालचे फॅशन बुटीक आनी रेडीमेड गार्मेंट घालपाक. दुसरे सुवातेर वेर्वेच्या फ्रांसिस्को डिकोस्टा हांचे मागचे लेटर वरचे ते गुड्स केले घेवन. तशेंच केपेच्या राजेश बाबूचो गांवकर ते गुड्स केले जातात. आता एक पिलेच्या सदानंद रघुवीर नायक तो जनरल घालपाक सोदता, जनरल स्टोर घालपाक. केरीच्या येणार स्पोर्ट्स शॉप घालपाक सोदता. ते येवना येता म्हणून सांगिल्लें का. तसोच एक राजेश विठ्ठल कवळेकर केवळ्याच्यान तो आयस्क्रीम पार्लर शॉप ती घालून. आनी शिवोल साकून आयिल्लो आनंद गजानन चोडणकर तो बी श्री विठोबा गांवकर.
ज्ञानेश्वर गांवकर, शशिकांत नालिक, महेश गांवकर, हरीश नागेकर, I now request and invite our Honorable Chief Minister to kindly address us. EDC Limited Ajabdin CMRY program 100th board meeting Aja CMRY under UP sanction letter distribution च्या कार्यक्रमाक 100th board meeting announcement च्या कार्यक्रमाक त्याच्या निमित्तान आयोजित केलेल्या त्या EDC च्या कार्यक्रमाक माझ्या बरोबर व्यासपीठार आसात EDC चे चेअरमॅन गोंय राज्याचे फाटले आदले आमदार बाब सदानंद श्री कानवडे त्याच बरोबर वायस चेअरमॅन संजय आणि त्यांचे MD बाब बाळीकर समोर आशिल्ले त्यांचे बाकीचे सगळे डायरेक्टर स्टाफ पत्रकार मित्र सगळ्या जाणांक खूप खूप आयच्या दिसाच्यो त्यांच्या 100व्या मिटिंगेच्या निमित्तान त्यांनी प्रोग्राम ऑर्गनायज केला त्याची शुभेच्छा. तांकां नवीन सँक्शन लेटर मेळ्ळी आपलो नवीन धंदो सुरू करतले त्याय सगळ्यांक शुभेच्छा. आणि गालाचे फाटली 12 म्हणजे म्हाका दिसता 10-12 वर्सां जाली ती म्हणजे कंपनी बंद जाल्यार 7 वर्सां जाली 7 वर्सां जाली आनी ते कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन वेगवेगळे फावटी आमचे सेटलमेंट जावना फावट मनी आशिल्ले. हांवें चेअरमॅना कडेन शब्द घातलो आनी रोखडेच चेअरमॅनान इनिशिएटीव घेवन तांकां सेटल करपाचें म्हणजे गव्हर्मेंट आनी इडिसली कॉर्पोरेशन इज सेन्सिटीव. हाजो अर्थ लोकांचे आयकता लोकांचे विशय सोडयता. थोडे जाण बेश्टेच उलयतात लोकांचे आयकना म्हणून. आमी सगळ्यांचे आयकून घेता आनी सगळ्यांचे प्रश्न सोडयता. जावं तो EDCचो आपलो जावं तो IITचो किंवा जावं तो एनवायरमेंटाचो. थोड्या जाणांक संवय जाला जे नाच पळय न्हू ते उलोवपाचे. आतां उगीच उलोवंक लागल्या मोले बचाव म्हणून. म्हाका कांय कळना मी मोले कोण खावपाक गेल्ल्या सारकें करूंक लागल्या. कित्याक म्हणजे लोकांचे संभ्रम निर्माण करप तकलेन कन्फ्युजन क्रिएट करप थोड्यांचो अजेंडा आसा. लोकांक संभ्रमीत करप आनी खंयच्या खंय व्हरप खंयच्या खंय उलोवप. अशें म्हणटात की मोले बचाव म्हणजे थंय फायर ब्रिगेड बीन उजो पेट्टोलार वचपा सारकें उलयतात. कांयच जायनासतना मोले बचाव जालां तरी कितें तें पयलीं सांगात बरें. हें हांवें एकट्याच खातीर सांगलें म्हणजे कित्याक विशय एक्चुली EDCचो आहा लोकांक पिशे करपाचें आहा पळय न्ही थोड्या जाणांनी चलयना. म्हादईच्या नांवाचेरूय पळयात तशेंच जे आसा खबर आसा पळय न्हू फॅक्ट आसा तो केन्ना मानिना. ताका मानपाचोच ना. म्हणजे सगळ्याच विशयाचेर फक्त राजकारण करून विरोध करप हें चल्लां. EDC हांव आनी एक गोश्टी कॉंग्रॅच्युलेट करता म्हणजे स्पेसिफीक एकमेव कॉर्पोरेशन हें फायद्यान आसा. आनी खंयचेच कॉर्पोरेशन सरकाराचें अशा पद्दतीन फायद्यान ना. खंय तरी मातशें वयर सकयल येयलें आसतलें. उरलेली खंयची तरी कॉर्पोरेशनां म्हणजे बंद जावपाच्या वाटेर येयल्या आनी कितें वेगवेगळे स्वता इन्कम जनरेट करून म्हाका दिसता तेंच्यांनी जवळपास 12,000 लोकांक स्वताचो बिझनेस सेटअप करपा खातीर लोन दिलो. स्वताच्या पांयार 12,000नी म्हणजे तांच्या मार्फत आनी कितलेशाच लोकांक स्वताच्या पांयार उबे रावपाची कॅपेसिटी दिली अशें एकमेव कॉर्पोरेशन आसा. म्हणजे 20 वर्सांनी जर कोणी विचारलें कितें केलें काय ह्या कॉर्पोरेशनान जाल्यार दीस इज द अचिवमेंट. 12,000 लोकांक स्वताचो धंदो सुरू करून दिलो. आनी इवन दो म्हणजे तांच्यांनी आपलें प्रेजेंटेशन दिता आसतना बाब आंगलेन सांगलें 20 वर्सांनी जाल्यार खंयच्यो आतां कितल्योश्योच कॉपरेटीव सोसायटी उगडले तर लोकांचे पयशे घेतले पळयात ना. त्यांनी सगळें सांगलें म्हणजे मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम म्हणजे आतां पर्यंत आमी रिकवर करूंक शकूंक ना तो फक्त 1 crore of rupees. दीस इज द अचिवमेंट. 1 crore rupees जो आहा पळय आसतले कोण तरी बाबडो पिड्ड्यार जालो कोण त्रासान पडलो म्हणून म्हणजे 20 वर्सां उपरांत इतल्या कोटी रुपयाची उलाढाल केल्या उपरांत फक्त 1 कोटी रुपया ते लॉसान आसा जे रिकवरी जावना. गव्हर्मेंटाचे तेंच्या कडेन वेगवेगळे टायप आसा.
एक वन ऑफ द बेस्ट अजून एक एचिवमेंट द डेव्हलपमेंट ऑफ द पाटो प्लाझा. आयज जो तुम्ही पाटो प्लाझा पळयता इट इज ओनली अँड ओनली बिकॉज ऑफ EDC. म्हाका दिसना आनी कोण जर म्हणजे तो पाटो प्लाझा केल्लो न्हू रे जाल्यार स्वताचो फायदो आनी कितें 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 पळयत रावता ते नेवर सीन. ते हांव एप्रिशिएट करता. म्हणजे आयज आमकां पाटो प्लाझा इतको ब्युटिफूल. हांव फुडल्याय तेंच्या प्रोजेक्टाक माय बेस्ट विशीस. म्हणजे it will be the touristic attraction, not only the touristic attractions, but every Goan will like to see that in future. म्हणजे ज्या पद्धतीन तुम्ही कन्सेप्ट दवरला इन फॉरेन प्लेसीस, ज्या पद्धतीचो म्हणजे सांजच्या दिसाक जेका लोकांक एक थोडोसो एक एंटरटेनमेंट जाय आसता, फूड जाय आसता, सगळ्योच गजाली त्या पद्धतीन तुम्ही जो कन्सेप्ट डिझायन केला. फक्त टुरिस्ट इथे गोंयकारूय येवन थंयसर बसपाक खावपाक बसपाक तांकांय आवडटलें. ही डेव्हलपमेंट करता. म्हणजे स्टेटीन एके वाटेंतल्यान एम्प्लॉयमेंट जनरेट करप, दुसरे वाटेंतल्यान इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करप, तिसरे वाटेंतल्यान स्टेटीक लोनूय दिवप. दॅट ऑल्सो दे आर डुईंग. दे आर गिविंग द लोन फॉर अवर GSIDC वेगवेगळे फावटी. चवथी गजाल म्हणजे हे सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्या EDC कॉर्पोरेशनांतल्यान जाता. इट इज बिकॉज ऑफ देअर डेडिकेटेड स्टाफ. आय एम टेलिंग यू इट इज अ डेडिकेटेड स्टाफ आसा म्हणूनच म्हणजे जाका म्हणटा की आपली जीव ओतून काम करता. ताका प्रत्येकाक हे कॉर्पोरेशन म्हाजें कॉर्पोरेशन आनी ह्या कॉर्पोरेशनान वेगळें कितें तरी करपाक जाय हें दिसता. म्हणून गेली 20 वर्सां हें कॉर्पोरेशन फायद्यान आसा. जर त्या स्टाफाक दिसूंक नासलें न्ही जाल्यार केन्नाच जावचें नाशिल्लें. आनीकूय वेगळी कॉर्पोरेशनां आसात तेंच्यांनी पयलीं लुटपाचो प्रकार केला. आपूण स्टाफांनी लुटल्यात हांव सांगता. त्याच कॉर्पोरेशनान आसलेल्या स्टाफान त्याच कॉर्पोरेशनान कसो लुटपाचो पयलीं तो पळयला. हांव तो मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत काडून पळयता. स्वताच घेतल्या मरे प्लॉट बी थोडे ना. तेंच्यांनी सरकाराचो विचार करूंक ना, कॉर्पोरेशनाचो विचार करूंक ना, म्हाका फायदो कितें जातलो हेजो विचार केला. खुबशे आसात. म्हणून सांगलें हांवें एप्रिशिएट करपाक जाय स्टाफाक. तांच्यांनी आपूण लोन घेवंक ना, थंय आपूण प्लॉट घेतल्या तशें. आपल्या सेऱ्यांक लोनां दिवंक ना, आपल्या सेऱ्यांक प्लॉट दिल्या तशें. ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा म्हणून म्हटल्यार इट इज ओनली अँड ओनली बिकॉज ऑफ द डेडिकेटेड स्टाफ. आनी ताका लागूनच तांचो फुडलो प्रोजेक्ट UP प्रोजेक्ट डेव्हलपमेंट जावचो हांगासर वीच विलेज मेडशे विलेजीन आहा पळय न्ही येतले आतां. चेअरमॅनान म्हटला त्या प्रमाणे खंयची डेव्हलपमेंट येयली काय ना मागीर NGO जागे जातात. तांकां गोंयच्या भल्याचें पडलेलें नाका. एक NGO म्हाका दाखयात तेणी गोंयच्या डेव्हलपमेंटाचो प्रोजेक्ट एप्रिशिएट केला आसता. ह्या प्रोजेक्टाक विरोध करपाक पयलींच्यानच येतले हांव सांगता. सुरू करतले आतां. बट इन फ्युचर तांचो तोय प्रोजेक्ट पाटो प्लाझा सारकोच फ्लरिश जातलो अशें म्हाका दिसता. आनी वन इट वील बी द एट्रॅक्शन फॉर द पेंजीम सिटी. इट इज नेक्स्ट पॅरलल सिटी टायप जी आहा पळय न्ही ती पॅरलल सिटी मेडशे तेंच्या आनी एक एडिशनल म्हणजे जशें आमी म्हणटा की मुंबय आनी नवी मुंबय इट इज द सेम धर्तीचेर. म्हणजे थंयसर जी आहा पळय न्ही तेज्याच जाग्यार सुद्दां आसत जाल्यार एक पॅरलल बारीकशी सिटी ही नवीन डेव्हलप जातली तेच्या एकंदर डेव्हलपमेंटा वयल्यान दिसता. हातूंत आनी एक गजाल मुद्दामून म्हणजे आतां पर्यंत ते फक्त पणजे आनी कॅपिटलानूच आसात. ताच्यानी थोडेशें आनीकूय एक्सपांड जावपाक जाय. म्हणजे गोंयांत आनीकूय जर म्हणजे मोठ्या प्रमाणात डेव्हलपमेंट ही आमच्या EDCन आतांच विचार करपाक जाय. इन फ्युचर म्हणजे आपली डेव्हलपमेंट आनी खंय जावची. फाल्यां सकाळीं मोपा डेव्हलपमेंट जाता आसत जाल्यार अशा पद्दतीची आपली डेव्हलपमेंट मोपानूय जावची अशें म्हाका ताका सजेस्ट करीन दिसता. आनी हाचे 100व्या हेतून तेंच्यांनी CMRY खातीर चेअरमॅनान सांगलेली सजेशन्स तेंच्यांनी कन्सिडर करताय म्हणून सांगल्या. पण त्याच बरोबर आमच्या एक तकलेन एड्युकेशन म्हणजे विथ मिनिमम इंट्रस्ट प्रत्येक भुरगो आज जर एड्युकेशन लोन जाय जाल्यार ताका नॅशनलायज बँक एकदां दिना. कोलॅटरल सेक्युरिटी मागता आनी कितें मागता त्या खातीर एक मिनिमम फीस सुद्दां जरी भरपाची आसत 20,000 30,000 रुपया खुबश्यो नॅशनलायज बँक्यो दिवपाक वचना. कोण तरी शुअरिटी आड म्हणटा सायनमार म्हणटा. ऑल दो वी आर पेईंग देम आफ्टरवर्ड्स द स्कॉलरशिप्स. म्हणजे ताका 20,000 25,000 ह्या सगळ्या जाणांक स्कॉलरशीप मेळटात म्हणटा ती मेळपाक कदाचित एकदां 6 म्हयने वता. इंट्रस्ट फ्री लोन एड्युकेशन गव्हर्मेंटाचें आसात बट इट्स फॉर द लिमिटेड स्टुडंट्स. ताच्या खातीर थोडीशी लिमिटेशन्स आसा. बट जनरली सगळ्या स्टुडंट्सांक एड्युकेशन लोन जर मेळपाक जाय आसत
हांवें पाळेकर आनी तेजे पुराय टिमी कडेन उलयलां तांच्यांनी प्लॅन करचें की कशा पद्दतीन शक्य आहा ती गव्हर्मेंट बी तांचो सबसिडायज डेट आनी इंट्रस्ट फ्री म्हणजे राज्यांतल्या खंयच्याय भुरग्याक फाल्यां सकाळी जर शिकपा खातीर म्हणजे आपल्याक पीक म्हणजे तो जर प्रोफेशनल कॉलेज आनी खंय तरी शिकता आनी ताका फीस भरपाक खंयसर मेळना पयशे जावनाका इंट्रस्ट किंवा मिनिमम इंट्रस्ट फ्री आसत किंवा मिनिमम इंट्रस्ट आसत त्या धर्तीचेर तेजें एड्युकेशन पुराय जावपाक इवन दो इन द गोंयांत आनी गोंया भायर ताका लोन मेळचें अशें म्हाका दिसता त्या एक स्किमीचो तांच्यांनी बऱ्या पद्दतीन म्हणजे विचार करचो आनी इन फ्युचर सरकाराच्या सहकार्यान ती स्कीम तेंच्यांनी प्रपोज करची उरता उरता एक विशय उरलो म्हणजे हे सगळें करता आसतना दे आर स्पेंडींग ऑन CSR कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या हेजेर पळय तेंच्यांनी खंयचेच म्हणजे सरकाराचें कॉर्पोरेशन 1 कोटी रुपया हाडून सीएम रिलीफ फंडाक दिवंक शकना दे आर पेईंग अ डिविडंड ऑल्सो एवरी इयर दे आर पेईंग अ डिविडंड ताज्या भायर पळय जेन्ना आमी कोवीड जालें तेन्ना 1 कोटी रुपया डायरेक्टली दे हॅव पुट इनटू द सीएम रिलीफ आमच्या खंयच्या कॉर्पोरेशनाक सांगात जाल्यार तो म्हणटलो तूंच म्हाका 20 लाख जाले आमी सॅलरी अजुनूय दिवंक घालूंक ना म्हणटा तो सॅलरीच घालून पयशे नाका म्हणटा 20 लाख रुपया दी आमकां ह्या म्हयन्याक अशी परिस्थिती काही कॉर्पोरेशनाची आसा त्या खातीर परत एकदा हांव खरोखरूच ताचें खूब खूब अभिनंदन करता आनी कंटिन्युअसली म्हणजे 100 मिटिंगेंतल्यान आपल्या CMORY सँक्शन लेटर दिता आसतना आयच्या ह्या सुवाळ्याचेर म्हाका हांगासर आपयलो आपल्या फ्युचर प्लॅन कितें आसा हो प्रपोज्ड प्लॅन तांच्यांनी दाखयलो त्याच बरोबर आपली बॅक हिस्ट्री ऑफ द CMORY ही तुमच्या समोर दवरली आतां पर्यंत आमी लोना दिल्ल्यान कितें जालां बरेचशे फावटी फ्युचर कोणी दाखयता फाटल्यान 20 वर्सांक कितें जालें हें कोण दाखयना तेंय बी तेंच्यांनी ट्रान्सपरन्सी तुमच्या समोर दवरलें म्हाका दिसता ताच्या फ्युचर प्लॅना खातीर तुमी सगळ्यांनी ताका एप्रिशिएट करपाक जाय सपोर्ट करपाक जाय आनी राज्याच्या विकासात म्हणजे आर्थीक विकासाच्या बरोबर इन्फ्रास्ट्रक्चर विकासाच्या बरोबर ह्युमन डेव्हलपमेंट दे आर कॉन्ट्रिब्युटींग दे आर पार्टनर्स विथ द गव्हर्मेंट एप्रिशिएट सांगता आसतना खूब खोस भोगता आनी आयच्या सुवाळेक मुद्दामून म्हणजे ह्या कॉर्पोरेशनाचे फावंडर लेट मुख्यमंत्री आमचे मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या विजनरी नदरेंतल्यान हें कॉर्पोरेशन सुरू जालें आनी हें कॉर्पोरेशन सुरू जाता आसतना घडये कदाचित तांच्यांनी अशाच पद्दतीचो विचार केल्लो की स्वताच्या पांयार हें कॉर्पोरेशन उबें रावचें आनी तांच्यांनी गोंयांतल्या कितल्याशाच लोकांक म्हणजे आतां जशें म्हटलें हांवें इन्फ्रास्ट्रक्चरान आसतलें ह्युमन डेव्हलपमेंटान आसतलें इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट आसतलें राज्याच्या सहकार्य करचे राज्याचे पार्टनर्स जावचे तेंचें स्वप्न तांचो सगळो स्टाफ वो साकार करता हांव चेअरमॅन वायस चेअरमॅन आनी पुराय स्टाफाक खूब खूब अभिनंदन दिता आनी म्हजी दोन उतरां सोंपयता देव बरें ADC, I express a big thank you to the Chief Minister for taking time and gracing this occasion. The scheme itself has the name of Chief Minister Rozgar Yojana. So Chief Minister has definitely brought a decorum to this 100th TFC meeting. And I also thank the press and media, print media for covering up this occasion and taking these issues to the public and requesting them more and more people to come and take the benefit of CMORY. Thank you very much.